दोंगरा चोडुया, ताच्या मंदिरान सोडुया, देवाच्या घरा चोडुया, ताच्या मंदिरान सोडुया. सर्वेस्पराचो बरो, सुखोग्रा परस बरो. सर्वेस्पराचें मंदीर सगळ्या परस बरें. देवाच्या दारा चोया, ताच्या मंदिरा सोडुया, देवाच्या दारा चोया, ताच्या मंदिरा सोडुया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. सवेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मारियेन केलें तशें देवान आमकां दिल्लें मिसांव शार्ती पावोवंक जेजू भाशेन आमच्या जिविताचें बलिदान करुया. मोगाच्या भावा भयणीनो, ह्या वर्साचे गोवलीक चिटीच्या प्रस्तावांत आमकां वाचूंक मेळटा, मनीस कुळा बरोबर चलूंक आमी मनशाक नव्यान आपल्या मोगाच्या एकचारांत भितर काडूंक देवाचें सोंपन आसलें. ह्याच खातीर जेजू देवाचो पूत मनीस जालो आनी मनशां मोदें जियेलो. आपल्या बापाचें सोंपन जेजूचें मिसांव जालें. आख्ख्या मनशा कुलाक सैतानाच्या चोपक्यांतलीं सुटोवंक बापाशी एकठावंक हें मिसांव फुडें व्हरूंक देवान आंकवार मारयेक विंचून काडली. तिणें देवाचें मिसांव स्विकारलें आनी आपल्या जिवितांतल्यान संवसाराक सोडवणदार फावो केलो. मारये भाशेन आमी देवाक मनवतलीं जातलीं जाल्यार आमचें जिवीत ह्या मिसा भेटेंत जेजू बरोबर बापाक बलिदान करुया आनी दर एकल्याच्या आमच्या जिवितान देवाचें खाशेलें मिसांव कार्य सोदून काडूंक कुरपा मागुया. प्रेरितच्या भाव भयणीनो, आमच्या पयसानाच्या दिसा थावन ह्या जेजूच्या मिसावांत आमी सहभागी जाल्या. हे मिसांव तूं आनी हांव, हांव जायत यादनीक कसो, एका फिरगोचें पात गोर कसो, पूण तुमी तुमच्या कुटुंबांनी आवय बापूय वडिलां कशीं, जाणटीं कशीं, भुरगीं कशीं, बरीं भुरगीं कशीं, तरणाटीं कशीं, आमच्या वावराच्या जाग्यार आमी शिकता थंयसर आमच्या समुदायेंत हे जेजूचें मिसांव आमी फुडें वता. जेजूचें मिसांव म्हणल्यार देवाचो मोग दुसऱ्यांक वांटूंक. ह्या देवाच्या मोगांत वाडूंक आमकां आपयला जाल्यार होच मोग दुसऱ्या सवे वांटूंक. आंकवार मारिया देवाच्या मोगान वाडली आनी होच मोग तिणें तुका आनी म्हाका ह्या संवसाराक वांटून दिलो, जेजूक संवसाराक जल्मा काडून. तर ह्या ताच्या मिसान ह्या मिसावान जेजू तुजो आनी म्हजो सहकार मागता. आंकवार मारये भाशेन आमचें जिवीत ताका भेटूंक. तर ह्या मिसाच्या बलिदानान मागुया हीच कुरपा, हेच देणें, देवाचो मोग चाकूंक, होच मोग दुसऱ्यांक वांटूंक. आनी जितले फावटी आमी चुकल्या, एक बरो गोरकार एक बरी बायल कशी जिवंक, बरी आवय बापूय कशी, बरी भुरगीं कशी, आमचें कार्य आमी जबाबदाऱ्यो आमी पाळूंक ना देखून ह्या वेळार देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सर परेदात देवाक आनी तुमकां बाबा पडिदू म्हजो देव सारून सांगता, मला चिंतून तळाव सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो पोवडो अपराध. त्या बाकीवन सरात साकवा मरीक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा बडिलो म्हजे खातीर आमच्या सवेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. असोर पुरेदा देव आमची काकळूत करूं आनी आमची बातकां बगसून आमकां सासाच्या जिविताक पावूं. Sonia Katuto, Sonia Katuto, Krista Katuto, Krista Katuto. Sonia Katuto, Sonia Katuto. प्रार्थया. ह्या वेळार आमची मागणी आनी आमची गोसू देवा मुखार दवरया. देवान तुका आनी म्हाका दिल्लें मिसांव गोरकार कसोय गोरकान कशी, वडिलां कशीं, भुरगीं कशीं, जबाबदारीची मनशां जावं, जिविताचेर आकोंडा जावं, बरे शेजारी, बरे समाजाचे वांगडी आमी जावंक, शिश्टी सांबाळटले राखतले देवाची हत्यारां जावंक मागया. थोडी पिडयेन सापडल्यात, वाडलेले पिरायेक लागून ओसकोस जाल्यात, तांचे पासत मागया. सोर पुदेदात देवा बोबागिवंत आंकवार मरीची शेकाय आमकां फावो केले देखून आमी संतोसता. हे मोगाळ आवयची विनोतीन ह्या संवसारांत सोर वायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. हे आमी मागता आमच्या सोम्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो कोरो देव जे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान शेतान राजवत चलयता सासणाच्या सासणाक. बागेवन पावलून तेसलोनिकारांक बरयलेलें पयलें चिटीवेलें वाचप. बावा भयणीनो, एकामेकाच्या मोगा संबंदीन आनी तुमकां बरोवणेची गरज ना, तर एकामेकाचो मोग करूंक देवानूच तुमकां शिकयल्या. आनी आख्खे मासेदोनियंत सगल्या भावा भयणींक सोरी तुमी तो करूंक आयल्यान तें खरें. तरी आसतना तो अदीक आनी अदीक सुदारून वचूं दी म्हूण आमी तुमचे लागीं मागता. आमी तुमकां सांगलां तशें शांतींत जिवूंक वावरात. जण एकल्यान आपआपलें काम करचें, तुमचे हात पांय जोरून पोट भरात. देवाचें उतरें. आमचो जबाब. मनशाची नियानीत करूंक सर्वेस्पोर पळे आयलो. परतून म्हणुया, मनशाची नियानीत करूंक सर्वेस्पोर पळे आयलो. सर्वेस्पोराक रचून गाव नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केलीं ओचोर्यां उजव्या हाताच्या बोलान आनी पवीत बावल्यान जैत व्हरून सोडवून दिली. जबाब. मनशाची नियानीत करूंक सोरेस्पोर पळे आयलो. दर्या तर उपट भरला, दर्याची गाज आयकूं दी. प्रितूम वस्तू जिवाणी तांचोय आवाज आयकूं दी. सोर नदी तालयो पेटून पर्वत आड्डून संतोसान. जबाब. मनशाची नियानीत करूंक सर्वेस्पोर पळे आयलो. सर्वेस्पोर पळे आयलो. आख्खे पृथ्वीची तो मुन्सिबी करूंक आयला. मनशाची नीट करतलो आनी सोमेस पोरजांची नियानितीन जातली जोडटी. जबाब मनशाची नियानीत करूंक सोरेस्पोर पोळे आयलो. उद्गार. सर्वेस्पराक नवी आज्ञा तुमकां दिता, हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात म्हणटा सोमी. सर्वेस्पराक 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 सोय. सर्वस्व तुमचे सवे आसूं. लोका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ तोमा. मोयसेसाच्या शास्त्रा प्रमाणे तिची शुद्धी कोचे दीस बोल्ले तेन्ना देवाक भेटोवचे खातीर जेजूक जेरुसल्याक व्हेलो. तो जण एकलो मालगडो भुरगो देवाक भेटोवन दिवचो अशें सोमुर्तींत बरयलेलें आसा तें पाळूंक जाय आसलें. आनी त्या भायर सोमुर्तीन सांगलां त्या प्रमाणे कोवड्यांची जोडी नाजाल्यार पारव्यांचे दोन पिले हांचो यत्न समर्पूंक जाय आसलो. तेन्ना सिम्यावान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी मारयेक ताच्या आवयक ताणें म्हणलें, आयक, इस्रायलांत जायते जाण भूंय पडूंक आनी जायते जाण नव्यान उठूंक तशेंच कोण ताचेर आड वचूंक एक कुरू कशी देवान ताका नेमला. ह्या वरवीं जायत्यांची गुपीत चिंतनां उक्ती जातली आनी एक तोरसात तुज्या आत्म्याक आसपास रोमतेली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ तोमाले. पेजेच्या बाबडीनो दुबाविरेत आमी सगल्यांनी पयसान घेतला आनी पयसनाचें फळ म्हणल्यार पयसभेचे वांगडी आमी जाल्या, देवाची भुरगीं म्हूण आमकां थीरपण मेळ्ळां, जेजूची भाव भयणां सर्गींच्या राजाचे दायची. पूण इतल्यानूच सोंपना, कित्याक ज्या क्रिस्माच्या तेलान आमकां जण एकल्याक माखलेली तेन्ना जे परी देवान जेजूक माखलेलो, सवेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा ताणें म्हाका अभिशेक केला, ह्याच उतरां तुज्यान म्हजे वरवीं साकार जातात, कित्याक तुका आनी म्हाका देवान माखलेले आसात. हो ताचो वावर, हो ताचें मिसांव फुडें व्हरूंक. आमी मिसांव म्हणटा तेन्ना जायते आमची चिंतनां मतांत येतात. मिसांव म्हणल्यार दुसऱ्या गांवान वचुनूच मिसांव करूं येता, ओ हो मिसांव फकत हे मिशनार पाद्री माद्री ओ लोकी भाव भयणां करतात. हय, तो एक भशेचो मिसांव, पूण तूं आनी हांव दर दिसा हे मिसांव जियेता. तूं आनी हांव दर दिसा हो मिसांव आमच्या जिवितांतल्यान आमी पाळटा. खंयसर काय तुज्याच कुटुंबान जसो तूं रावता जियेताय तुज्या शेजाऱ्या बरोबर, तुज्या समुदायेन, ह्या पवित्र सभेंत तूं वावर करूंक वेता, शिकूंक वेताय थंयसर आनी खंयसर तूं वचोंक हो देवाची मिसांव तूं फुडें वताय. आनी हाकाच लागून आमी म्हणटा देवाच्या वावरांत, देवाच्या रचनेच्या वावरांत आमी जावन आसा सहभागेली. आमी हे जे देवाचे मिसांव जेजूचो वावर फुडें वता. आनी आंकवार मारयेची जर नदर मारल्यार आनी आयचें हें वाचप केरीत भाशेन हांवें वेंचून काडलां. बरी आवय बापूय कशी आपले धर्मीक कायदे तांणी पाळ्ळे. जो भुरग्याक भेटूंक जाय आसलें देव मंदिरान हें मिसांव तांणी केलें. आनी हांगासर जेन्ना आमी पळयता सिम्यावाच्या नांवान जेन्ना देव हे जेजूचें मिसांव हे आवय बापाय उकटे कोत्ता, जायतीं जाणां भूंय पडूंक, जायतीं जाणां उकटे जावंक, आनी आखरेक साबीड मागीर धपको कसो ही निमाणी वळ आनी एक तोरसात तुका आसपास रोमतली उबितली. हे जेजूचें मिसांव कोत्ता तेन्ना जें मिसांव तुका दिल्लें आसा वा साबीड मायक दिलोलें आसा, not a bed of roses, पूण आमी म्हणटा ह्या रोसा बरोबर कांटोय साबीड मायक तोपता. जें आमी पळयता जेजूचें मिसांव जालें सगल्यांक देवाचें राज परगटूंक, जिवीत बदला, सर्गींचें राज लागीं पावलां, पाळटव्यांक बरी केली, पातकान आसी तांकां बोगसणें दिलें, पिडेन पडलेली आसी तांकां पेकोवणी फावो केली. पूण आखरेक ह्या मिसांवाचें जेजूक फळ कशें मेळ्ळें काय? हांवें म्हणटलें हांव एका कोयद्याचें मरण. पूण हो इनाम जेजूचो न्हय आसचो, हो जेजू हे मोतीन घेवन हें मिसांव घेयना, पूण तशी इनाम आनी मोसरी जावन आसली देवाचें वावर हो देवाचें काम, देवाचो मोग तुका आनी म्हाका वांटून दिवं. जावं हो वावर करता तेन्ना आडखळी आसतल्यो, म्हाका लोकांनी समजून घेवंक ना, सगळ्यांनी म्हाका मानून घेवंक ना, म्हाका जिवेशी मारूंक सोदताले, पूण जेजू निराशी जावंक ना. आनी आतांच्या वावरान ताजो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट हांव म्हणटलो सपोर्टर, ताचो ग्रेटस्ट फॅन आनी बळ म्हणल्यार ताची आवय. जात घडये ती सगल्या जेजूच्या जिवितान आमकां तिचें योगदान मेळना, पूण सुरवात त्या आखरेक मेरेन ही साबीण माय जेजू बरोबर आसली. ह्या ताच्या मिसावान, ह्या आपल्या पुताचें मिसांव म्हजें मिसांव, आपलें मिसांव म्हूण ती मानून घेता आनी मिसांव चालूच दवरता. आनी तुकाय म्हाका एक देख दिता, जर हांव एक आवय कशी ह्या म्हज्या मिसांव हांवें पाळ्ळें, तूं एक बापूय कसो, एक आवय कशी हें मिसांव तूं पाळटा. भुरग्यांक ह्या कुटुंबा पासत तूं जियेताय तेन्ना, जे त्याग आनी त्रास तूं काडटाय तेन्ना, जो वेळ तूं तांचे बरोबर सादताय तेन्ना, जो मोग तूं तांकां दाखयताय तेन्ना, जो देवाचो मोग तूं तांचे भितर घालताय मागण्याक वेळ करून, जी शिस्त कुटुंबान तूं सांबाळटाय, जे प्रिंसिपल्स तूं तांकां शिकयताय, डिसिप्लीन, हें जावन आसा एका आवय बापायचें आनी वडिलांचें मिसांव. मिसांव भुरग्यांचें, तरणाट्यांचें, जी बरी देख वा मार्गदर्शन आमची वडिलां जाणटी आमकां दिता ती मानून घेवंक, ती जिवितान घालूंक, ती वेव्हारांत आमी पाळूंक. जात कडेन we have different ideas, आमचें मन वेगळें, we speak our generation gap, पूण तांचो अणभव आमकां फायद्याक पडटा. आमची मिसांव बरीं भुरगीं कशीं तांकां आयकूंक, तांकां मान रेस्पेद दिवंक, जावं आमची जाणटी आसात तांचे सगळे हुस्को दाखोवंक, तांची सेवा करूंक. त्यात घडये अशे आसा जे पिडेन सापडलेले आसात, असोग जाल्ले आसात, आमी म्हणटा बेड रिडन जाल्यात, तांचे सगळे हुस्को दाखोवंक तुका आनी म्हाका कुटुंबाचे वांगडे कशें पयलें मिसांव आसा. चॅरिटी बिगीन्स एट होम. तो म्हज्याच कुटुंबान हांव मोगाचो मनीस न्हय, एक बरो फामिलीचो कुटुंबाचो वांगडी न्हय जाल्यार देवाच्या मिसावान I am a failure, हांवच कितें ना कितें चुकता. देखून पयलो आमगे स्टार्टींग आमचें प्रॅक्टीस एक्सपिरियन्स वाडूंक कुटुंबांतूच पयलीं मोगाची मनशां जावया, आनी then launching pad कसो आमच्या ह्या शेजाऱ्याक, आमच्या समुदायेन एकामेका सगळे मोग दाखोवंक, हुस्को दाखोवंक, एकामेका भेट दिवंक, गोदशेक पावंक, जावं शेजाऱ्या मदें तोंडटो आसतलो जाता ते भाशेन सुटावे करूंक, एकामेकाक समजून घेवंक. हो जावन आसा तुजो मिसांव समुदायेन शेजाऱ्याक हो मोग वांटूंक, भावपणां जिवंक. थंयसर तूं कामाक वेताय, थंयसर तूं शिकताय, बरे तरेन मोतीन मन घालून वावर करूंक, to be responsible, to be transparent, to be honest. शिकप कोत्ताय तेन्ना सगळें तुजें ध्यान मन घालून, put in your efforts. भुरग्यांनो, तरणाट्यांनो, हेंय जावन आसा तुका आनी म्हाका एक मिसांव, to use our energies, to use our creativity, to be innovative. जें कितें आमकां बऱ्या गुणांनी भरल्या न्हय म्हूण तें लिपोवन दवरूंक जेजू म्हणटलो, पूण तें पोरसोळूंक गरज. हें जावन आसा तुका आनी म्हाका एक मिसांव. हे सृश्टींत आमी जियेता आनी व्हड जबाबदारी आमकां आसा सृश्टी सगळें सांबाळ करूंक, सृश्टी जाता ते भाशेन ताचो आमी निगा घेवंक. ही जावन आसा तुका आनी म्हाका एक मिसांव. जे रिसोर्सीस आमी उजार करतात बरे भाशेन ती वापर करूंक. आनी एक मुख्य मिसांव जे आमी केदींच विसरूंक जायना हाजी सायबीण मागीर सदांच जियेली ती म्हणल्यार देवाच्या संबंदान वाडूंक. सगळें आमी बरें करीत पूण जर देवाचो मोग आमच्या सगळें ना जाल्यार वागेन पावलो म्हणटलो हो सगलो बरो वावर निर्फळ. हांव सगळें बरें बरें उलयत, हांव सगळें म्हजें ध्यान पासून दीत, म्हजें सगळें आसा ती गिरेस्तकाय वांटीत, पूण म्हजें सगळें मोग ना जाल्यार सगळें निर्फळ. ही जबाबदारी पाळटा तेन्ना न्हय म्हूण म्हाका करूंक जाय म्हूण, not like a routine, not out of grumbling, पूण मोगान उर्बेन बरोवन केलें जाल्यार जात घडये म्हाका आतां एक thank you मेळोन आसायत, जात घडये आतां म्हाका एक गिफ्ट मेळोन आसायत. मादर्स डे येतलो वयतलो, एक दीस म्हाका भुरगीं कितें बरी दितली उपरांत म्हाका विसरतली, पूण काळजान धरून जावं म्हाका जाता ते भाशेन बरे तरेन हांव वावुरलें, बरे भाशेन एक बापूय कसो हांव वावुरलो म्हज्या कुटुंबा पासत, म्हज्या भुरग्यां पासत, हेंच पळोवन देव तुका आनी म्हाका मजरी दितलो. जर आमी आशा घेवन रावली जाल्यार त्याच घडये आमचो मोग उणो जायत, we might be conditional. पूण जेन्ना म्हजें ध्यान मन जावन आसा हें देवाचें मिसांव हांव कोत्ता तेन्ना इत्सा आनी म्हाका उमेद, let it be the only source of motivation, देवाक खुशी करूंक. जेजू वावुरलो देवाक खुशी करूंक, आक्वा मर्या वावुरली सवेस्पुराची चाकून जावं तुका आनी म्हाका हें मिसांव दिलां जाल्यार देवाची हो देवाचो वावर, देवाचें मिसांव फुडें व्हरूंक. तर तोच देव तुका आनी म्हाका बळ दिता, तुका आनी म्हाका गोठायान भरता आनी मागण्यांतल्यान चिरून हीच गोठाय आमी घेता. तर मिसाचे भेटेन आंकवार मारयेक मान दिता तेन्ना जे परी तिणेन देवाचें मिसांव स्विकारून घेतलें, आपलें जिवीत देवा पासून भेटयलें, तूं आनी हांव तुज्या कुटुंबा पासत, तुज्या फामिलीच्या वांगड्या पासत, त्याच घडये तुज्या समुदाया पासत, ह्या पयस सभे पासत, हे शिश्टीन जे तुवें हांवें करूं येता व्हडा मोगान उमेदीन आमी करुया आनी ह्या देवाचें मिसांव, देवाचो मोग ह्या संवसारान ल्हान ल्हान करण्या वरवीं एकामेका सवे पोरगटूंक देवाची मजत मागून घेवया. उबी रावया. आंकवार मारयेचे मजतीन आमची मागणी देवा मुखार दवरुया. बाग्योन जुआंव मारये वियानी हाचें चित्र सादेपणान आनी पवित्रपणान बोल्लोलो यादनीक ताका आरसाच्या गांवान पाठयलो. शेलमोल्या भावाटांचो भावाट ताणें जागयलो. भोव करून 16 ते 18 वर्सां कुमसारां आयकून आमच्या यादनीक आनी मोटभाशी भावा भयणांनी जेजूचें मिसांव ओतमे सांबाळपाचो वावर मागण्यांतल्यान आनी आपल्या त्यागी वावरांतल्यान फुडें व्हरूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. बागियोंत मॅक्सिमिलियन कोल्बे हाचें चित्र हिटलराच्या नाझी असल्या दारून आनी निश्ठूर राजकारभाराच्या हाताकाल एक मार्तीर कसो पेल्याचो जीव राखच्याक आपणाच्या जिविताचें बलिदान ह्या भाग्यवंतान केलें. आमच्या राजकारभाऱ्यांनी देवान आपल्याक दिल्लो सेवे चाकरेचें मिसांव स्वतान आनी प्रमाणीकपणान चलून झगडीं झुजां पयस करूंक तांकां पवित्र आत्म्याची जाणवाय मागुया. जेजूच्या जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. भोक्तिवोन कार्लूस एकुटीस हाचें चित्र. मिसाचे भेटेच्या मोगान बोल्लोलो हो तरणाटो आपलो वेबसायट तयार करपाचो गूण देवाचे मोहिमेक वापरता आनी मिसाचे भेटेन घडलेल्यो मिलाग्री एकठांय करून एक इंटरनेट वेबसायट तयार करता. आमच्या तरणाट्यांनी आपले गूण सोदून काडून देवाक मोहिमा फावो करतलें जिवीत ते जिवंक पावोवंक तांकां आंकवार मारयेचे मजतीन देवीक जाणवाय फावो जावंक मागुया. जेजूच्या जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. बालका जेजूच्या बाग्योन तेरेजाचें चित्र. तिका बाग्योन फ्रांसीस शाव्यरा बरोबर मिसांवाची पात्रोन नेमल्या. तिणें केन्नाच मिसांवांनी वावर करूंक ना, पूण कॉन्वेंटान सादें जिवीत जिवन ल्हान वस्तू मोगान करून मिसांवांनी वावर करतल्या पासत मागून आपलें जिवीत जियेली. आमी आमच्या जिवितांत जो वावर हांव करतां, जें जिवीत हांव जियेतां तातूंत देवाची खुशी आनी मिसांव वळखून घेवंक आमकां कृपा बापा लागीं मागुया. जेजूच्या जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. मोगाळ बापा, सोपूत जेजू ह्या संवसारांत आयलो तुजेंच मिसांव घेवन सो मोग आमचे सवे वांटूंक आंकवार मारियाक लागून तिच्या होयकाराक लागून हें मिसांव फुडें व्हेलें. आयज तूं आनी आमचे वरवीं हो आमचो सहकार तूं मागताय. हो सेवाचो मोग दुसऱ्या सवे वांटूंक आमच्या कुटुंबान आमच्या समुदायेन खंयसर आमी जियेता थंयसर हें मिसांव करतना तूंच आमकां बळ आनी आदार, तूंच आमची इनाम. हें मागणें करता हांव त्याच क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं. भेटून वेळार गीत घेवया. C43 page number 46. C43. Cursace म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचे बलिदान सोर पददाद्या बापाक मानता तशें जावं म्हूण मागात. कोण वाल्या बापा, बाग्यो आंकवार मारये देवाचे मातयेचो उगडास करून आमची मागणी आनी देणी तुजे मुखार आमी घालता. तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमचे सर्गींचे आवयचे मजतीन आमच्या दिसा दिसाच्या जिवितांत आमी तुका मानो शिकोर. हें मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सवेस्पो तुमचे सवे आसूं. आमचे काळजां उबारुया. सवेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासोया. सवेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासाचे देवा, सोर काळ्या सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. देवाची माय जाल्ली निती आंकवारी मारयेक आमी नमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वंद दिता, तुजी किर्ती पुरगोडटा. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्या पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी. ताजे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी पवित्र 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 दलबारांचो सवेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय सवेस्पराचे दावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, कोरस तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोण सोंसुवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, कदेन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेचपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासचो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोबेस घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचे बोगसण मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारवतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगोठोया. जेजू मेलो, जेजू जिवो जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जिवो जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी ही सवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सभेसांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सवेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी कादयार फेर्रांव आमचे गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर जिवनपणाचो बोरवासो दर मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणींची काकळूत कर. तांकां आनी इश्टागतींत मेल्ल्या सदस्यान तुजे पोरसोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सदस्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माये सागाती ती सोबती भाग्यवंत सुसे, भाग्यवंत धर्मदत्ता, भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर, भाग्यवंत सुसे वास सोर काळी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्ता बरोबर सासच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा सर्वंदोलानी वैभव तुका सासाच्या सासा. होच देवाचो मूग ह्या संवसारां वांटूंक जेजू तुजो आनी म्हजो आदार मागता. तर ह्या मिसावान त्याच देवाची बोळ आनी गोठाय आमी ह्या मागण्यांतल्यान मागून घेया. आमच्या बापा सर्गींच्या, चेदाव पवित्र जावं, चेराव शमकायो, जी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्ळेन पळोवंक दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. सबसपरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबसकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां सुदार काकलुतीन सोर पातकाळी सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचें न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे गुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सचे येताय आनी राजवत चलयताय सासणाच्या सासणाक. सम्या शांती सदाकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटली, आमची काकूत कर. देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटली, आमची काकूत कर. देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटली, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणांत वांटो घेता ती आमी सगलीं सभागी. म्हाका पावना कासत्रांत म्हाका. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान, तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण, हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता, हांव सोत मानता. सगल्या वस्तून हांव, सगल्या वस्तून हांव तुजो मोग करता, तुजो मोग करता. आनी हांव तुका, आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन, म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. आशेता. हे घडयेक, हे घडयेक तुका हांव, तुका हांव संस्कारांत घेवन, संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच, शकना म्हणटच, आत्मीक वाटेन तरी, आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये, म्हज्या काळजान ये, तूं म्हज्या काळजान, तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून, आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता, हांव तुका वेंगयता, आनी आकोच आनी आकीच तुका एकवडटा, तुका एकवडटा. तुजे कडसून, तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं, केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका, म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. आमकां तूं दी जेजू तुका पळोवंक बघू आमकां सागय जेजू बाबाचे दोळे आमकां तूं दी जेजू तुका पळोवंक बघू आमकां सागय जेजू दिसता धवो दिसता तांबडो सोरो शिंवता जेजूची कूड ताचे जिवे रोग बाबा ताचे दोळे आमकां तूं दी जेजू तुका पळोवंक बघू आमकां सागय जेजू बाबा ताचे दोळे आमकां तूं दी जेजू तुका पळोवंक बघू आमकां सागय जेजू दिसता सादी मनशां जाणटी आनी नेणटी मुक्ता जेजूची कूड तिचे जिवे सादे बाबा ताचे दोळे आमकां तूं दी जेजू तुका पळोवंक बघू आमकां सागय जेजू बाबा ताचे दोळे आमकां तूं दी जेजू तुका पळोवंक बघू आमकां सागय जेजू दिसता पळोवंक वेगळी भाशेक जाती काती मुक्ता जिवो जेजू ताची दुदार तुकू बाबा ताचे दोळे आमकां तूं दी जेजू तुका पळोवंक बघू आमकां सागय जेजू बाबा ताचे दोळे आमकां तूं दी जेजू तुका पळोवंक बघू आमकां सागय जेजू ग्रेस्तां मदें दुबळी गोरटां मदें ओसूं सगलीं एकेच तरेन देवा भुरगीं जेजू बाबा ताचे दोळे आमकां तूं दी जेजू तुका पळोवंक बघू आमकां सागय जेजू. बाबा भयणीनो, जेजू आमच्या काळजान आयला पयले सुवातेर जेजूक दिनवासुया, आमचे दोळे दाखोवया आनी देवाक दिनवासुया आमच्या काळजान आयला देखून. मारये उद्देशी उदीक आमच्या जिवितान बरेंपण करूंक, मारये उद्देशी आमकां सगळें बरें येवंक. किरीत भाशेन गोरबेस्त आसलेली आमची काजरी बायलो तांकां उदीक भुरग्यांचें देणें फावो जावं, आमच्या आवयांक उदीक राख आनी सांबाळ म्हूण आमी किरीत भाशेन मागुया. मागुया जी कोण पिडेंत आसतात, जी कोण कोश्टवतात, जी कोण दुखवल्यात, जी कोण अपघाताक सांपडल्यात तांकां सगल्यांक मारयेन आपले उदारपणान इलाज फावो करूं म्हूण तांचे खातीर मागुया. होच सोय घेवन बाबा भयणीन आयच्या दिसा किरीत भाशेन आमी देवाचे दिनवास आठयता. आमचे मदें फादर रॉबलन आसलो, तो पातकूर आतां सांकवाडचे फिरगोजेंत आसा. किरीत भाशेन 3 दिसाक देवाचें उतर ताणें आमकां पुरगुटलें आनी आपल्या उतरा वरवीं, देवाचे मोडणी वरवीं, ह्या उतराच्या मोडणे वरवीं आमी कशे तरेन आमच्या जिवितान जेजून केलें तशें आमी करूंक अदीक आनी अदीक वावरूंक ताणें आमकां सुडसुडीत आनी आमचें मन जागयलें. देखून काळजंतान फादर तुका आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी तुज्या वावराचे देवान भरपूर आशिर्वाद म्हणून आमी मागता. प्रार्थया. सवेस्पर आमच्या प्रितीच्या बापा, बाग्यो नाकवार मरे देवाचे मातयेचे उगडासक आमी तुका भेटयला त्या संस्कारान तुवें आमकां आत्मीक पोसवण दिलें. ह्या पोसवणाचे गोटायेन आमचे माये वरी तुजी घुशी पाडून स्वर्गार तुजी सासाची सोडवण भोगूंक आमी तो आसा. ह्या मागता त्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी. हांवूय दिनवासूंक सोदता ही संदी घेवन पाद विगाराक, फादर बॉलमॅक्सा, पादकुराक, फादर पिटराक आनी तुमकांय सदांच आकवा मारेची देख घेवन आमी वाडूंक आमचें कुटूंब मोगाची शाळा जावं आनी हो स्मोग दिसावे वांटूंक हेच म्हजें मागणें तुमचें सवे आनी तुमी आमचे पासत यादनिका पासत सदांच मागचें. सवेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आसोर पुरेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे सगल्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचन्यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. पलंकनी सायबिणीचें नोवेनाचें मागणें. हे भोव पवित्र आंकवारी, भोव पवित्र त्रित्वेन तुका सुरवातेक तान जेजूची आवय जावंक विंचून काडली. तुका देवपूत मनीस जालो ते घडयेक आनी उपरांत ताका 9 म्हयने तुज्या कुसव्यान सांबाळ्ळो तेन्ना भोगलो तो संतोश हांव आतां नियाळतां. म्हज्या मागण्यांच्या खतखत्यान हांव खरेंच ही कुशालकाय आनी हो संतोश सोडूंक आनी वाडोवंक सोदतां. हे दुखवलेल्यांचे माये, तुवें ही कुशालकायेचो उगडास काडटल्यांक एक केरीत शेकाय भासायल्या तर तीच शेकाय म्हाका हे म्हज्या गरजांनी कर. तुज्या पुतान सांगलां मागात आनी तुमकां मेळटलें तर हाचेर खरो विस्वास ठेवून म्हाका तुजो कान दी म्हूण हांव तुजे कडेन विनयतां. देवाची खुशी जाल्यार हांव हे नोवेनान मागतां ते उपकार म्हाका मेलोशे कर, ना तर म्हाका गरज ती कृपा मागून घे. हांगा तुज्यो गरजो उक्त्यो करच्यो. हे नोवेना वरवीं ह्या नव्याना वरवीं हांव तुजे हांव मजतीन तुजे मजतीन आसलेलो आसलेलो म्हजो म्हजो खोल विस्वास खोल विस्वास दाखोवंक सोदतां दाखोवंक सोदतां. तर तेच तर खुशालकाय खुशालकाय तुका तुका देवाचो पूत देवाचो तुजे पूत कुसव्यान तुज्या कुसव्यान आसतना आसतना भोगली भोगली म्हजें मागणें म्हजें मागणें आयकून घे. आयकून घे. नमान मरे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माय माप्या ती विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माय माप्या ती विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माय माप्या ती विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. हे आमेन. देवाचे माये हे देवाचे हे माये, म्हजें हे म्हजें नोमान नोमान तुका तुका गाब्रियाल बोडव्यान गाब्रियाल बोडव्यान केल्ल्या नोमाना केल्ल्या नोमाना सांगाती सांगाती मानून घे. मानून घे. नोमान नोमान कृपेन बोल्लोले कृपेन बोल्लोले हे म्हजें हे म्हजें नोमान नोमान तुज्या वैभवाच्या तुज्या वैभवाच्या मुकुटार मुकुटार धाकटीं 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 मोतयां जावंक मोतयां जावंक म्हूण म्हूण हांव अंतरेकतां. हांव अंतरेकतां. हे संस्थेल्यांचे हे संस्थेल्यांचे बुजवणदारे बुजवणदारे देवाचो पूत देवाचो मनीस पूत जालो मनीस जालो तेन्ना तेन्ना तुका संतोष भोगलो तुका संतोष ते भोगलो संतोषान त्या हांव संतोषान मागतां हांव मागतां तो उपकार तो उपकार म्हाका मेळून घे. म्हाका मेळून घे. हे पासत हे पासत हांव हांव सगल्यो म्हज्यो सगल्यो म्हज्यो तुज्या अनोदा खातीर तुज्या अनोदा खातीर केल्ल्यो केल्ल्यो बऱ्यो करण्यो बऱ्यो करण्यो तुका भेटयतां. तुका भेटयतां. हांव तुजे हांव कोडे तुजे कोडे कोतकोत्यान मागतां कोतकोत्यान मागतां. जे कोतकोत्यान जे कोतकोत्यान तुजें काळीज तुजें काळीज जेजूच्या मोगान जेजूच्या मोगान लासतालें लासतालें. म्हजी कालती म्हजी कालती मागणी मागणी आयकून घे आयकून घे. आनी म्हजे मागलेले आनी म्हजे मागलेले उपकार उपकार म्हाका मेळय. म्हाका मेळय. आमेन. आमेन. पाप साहेबाच्या संकल्पा पासत आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो स्फोटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचेच कल्या मुक्षिता आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळेन पडून नाका वायटांतली आमकां निभाव. नमान मरे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पोर तुजें थंय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माय माप्या ती विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां. आमेन. गीत घेऊया T46 page number 223 T46. Hallelujah.